मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक बाप मेल्विनाचे प्रणाम. रोजार मायाची फिरगज अलंगार मुडबिद्री बाळू जेजूचें पुणशेत अलंगार हाची वार्षिक महापरब जानेवारी म्हयन्याच्या 11 तारखेर आमी दबाजीक रितीन आचरण करता. त्या दिसा सकाळीं 10 वरार इंग्लीश भाशेन मीस आनी सांजेर 5 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान. मैसूर देसाचे गोळी बाप अदीक मनाती दोतोर फ्रांसीस सेरावो हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. ह्या फेस्ताक तयार जावन 9 दिसांचें नोवेन जानेवारीच्या 2 तारखेर शुक्रारा सकाळीं 10 वरार बावटो उबारून आमी सुरवात करतले. उपरांत 10:15 वरांक देवी कगुळसो तेर्स, 10:30 वरांक सक्रामेंताचें आराधन, 11:30 वरांक मिसाचें बलिदान, उपरांत नोवेन पवितेलाची मागणी, उपरांत भक्तिकांक जेवण. देखून तगादार जावन वज्यांचो पुरशांव जानेवारीच्या 1 तारखेर संजे 4 वरार अलंगार काट्यातून इगर्जे पर्यंत दवरला. हे सगळे संभ्रमाक तुमकां मोगासो स्वागत मागता. फेस्ता तर्फेन मिसां मुर्दम दिवन सहकार दिवंक, तशेंच पिरजेंत रावन सहकार दिवंक, दान दिवन फुलाची पकडी दिवन आदार दिवंक तुमकां आपोवणी दिता. तुमची मिसां तेसांवां दिवंक आसात तर तुमी ऑफिसाक धाडून दिवची. हांगासर कळयलेल्या नंबराक तुमी फोन करचे आनी धाडून दिवची. तशेंच आमी तुमच्या इराद्या खातीर मागता. हर एका दिसा कुमसाराची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या सर्व आत्मीक गरजांक आमी याजक तयार आसा. व्हडा संख्याने पूण तळाक येया, नव्याच्या मिसांनी वांटेली जाया, फेस्ताच्या संभ्रमान वांटेली जावन बाळका जेजूची बेसांवां जोडून घेयात म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करता आनी तुमकां मोगासो स्वागत मागता. देव बरें करूं.